अमित किती जालें? आमी आतांच मरे मडगांव गेल्ले, गाडी मागेली बंद आसली 2 वर्सां. सो हांवें ती इंजेक्टर काम करपा खातीर आयज अपॉयंटमेंट घेतली. सो तेणें आयज म्हणलें 7 दिसां गणपती आसा, आयज जावचें ना, तूं म्हणपाक लागलो फाल्यां सकाळीं यो. सो हांवें चेतन हो बरो आमगे थंयचोच, कित्याक एक्चुली हांव दोनी गाडी घेवन वचपाचो, पूण तो म्हणपाक लागलो आपूण मडगांव येता आनी म्हागेलो मामो एडमीट आसा अपोलोक वैकराक. सो दोनी कामां म्हणजे मामाची खबर घेतलो आनी गाडी ह्या निमतान आमी गेल्ले. अकस्मात जेन्ना तो म्हणपाक लागलो की आयज जावचें ना, हांवें म्हणलें ताका बेगीन घर या. एक्चुली म्हाज्या घरा वचपाचो टायम 10 डेली रातचो. सो ह्या हेणें कोणी तरी फॉलो केलो आमकां आयज, आनी तो टायम जेन्ना हांव बेगीन घरा आयलो 8 8:30 सुमार इन्सिडेंट. सो एक्झॅक्ट तिंगल्या मायनी कडेन जेन्ना कोण ना, काळोख सोडलो, ती गाडी आड घातली, 4 जाणांनी गाडयेर एटॅक केले, बॉकी स्टील घेवन ग्लास फोडले आनी फोडले नंतर जे चेतन नेत्रावळकर आसा ताका दिसलें की हांव ड्रायवींग करता म्हण थंयच पयलीं एटॅक केलो ड्रायव्हर सायडीच्यान. पूण हांव नाशिल्लो त्या जाग्यार, तो मार ताका पडलो. जेन्ना तांकां कळ्ळें की अमीत न्ही, सो म्हाजेर एटॅक केलो. हांवें पयल्या पळय ही वॉकी स्टीक हांगा घेतली आनी दुसरी मारलेली तकली हाडी पळय ती हांवें अशी केली आनी हांगा पडली आनी तिसरी पळय हांगा बसली. आनी 2 जाणांनी धरलो म्हाका. पूण म्हागेलें फिटनस हेणें की हांव एक्युरेट सदांच स्पोर्ट्सा खातीर हांव जे एक्टिविटी खातीर करता. सो म्हाका खबर आसलें की तेंचे आंगलट माटी आसले, पूण एक फावटी हातींतलो हांव सुटत जाल्यार हांव वाचतलो. ह्या निमतान हांवें ऑपोजीट डायरेक्शनान धांवलो, सादारण 40-50 मिटर हांव धांवलो. तेजे नंतर केवणांतलो कोण तरी भुरगो अमीत बस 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 तुका मारता म्हणपाक लागलो आनी म्हाका गाडयेर बसयलो. तेणी सादारण म्हाका एक आनी 50 मिटर लांब पयस व्हेलो आनी हांवें म्हणलें ताका रस्त्याच्या सायडीच्यान हे भाट आसा थंय आनी 20 स्पिडींतल्यान तेणें थांबयलें. हांवें गाडये वयल्यान उडी मारली भाटाक आनी उडी मारली नंतर हांव भाटां भितर सरलो. सो तिमल्याल्या भाटाक एक खारीज आसा, सादारण म्हाका दिसता एक ह्या हायटीचो, एक सुपारी माडी इतली हायट. त्या खारजा हांव पडलो आनी जेन्ना खारजा हांव पडलो हांवें श्वास घेतलो की हांव वाचलो, कित्याक तो खारीज सादारण लांबची लांब एक 100 मिटर खारजांतल्यान हांव चलून गेलो. कित्याक जेंचे आंगलट मटे आसा म्हाका गॅरंटी आसलें की खारजां येवची ना म्हणून. सो हांवें रान धरलें, मागीर रान धरलें आनी फुगड्या मारणाचो आवाज धरलो की गणपती पावयता. सो हांवें रानांतल्यान सादारण म्हाका दिसता 2 किलोमिटर रानाकच घुसपाक रावलो. थंय न्हिदलोय बीन हांव, कित्याक दांडी मारले नंतर घुंवळशी येवपाक लागली. सो मागीर हांव रानांतल्यान चलून बसकावली म्हणटी पावलो आनी एक घरा गेलो आनी मागीर बायलेक फोन मारलो, मोबायल भितर आशिल्ले. सो हांवें हेजो एटॅक आसतना एक नांव आमकां आयकपाक आयलें, अभिजीत देसाय. की करप्शन जें करलां नेत्रावळी चल्लां, अभिजिताक तुमी जे नाटकां करून फसोवपाक सोदता. कित्याक हांवें हेजी पयलीं सांगलें, मलकण्या एक मिटींग जाल्ली, त्या मिटिंगेक राजेश मलकणचो तेणें एक ठराव घेतलो थंय, म्हणल्यार एक 4 जाणां मदीं की अमिताक मोडून घालपाचो. ह्या खातीर सांग्या वयल्यान थोडें म्हाका घरा कडेन सांगपाक येयलें की अमीत रातचो भोंवनाका. पूण म्हागेलें काम जें आसा रातचो भोंवपाचें, कितें रिपोर्टींग किंवा बाकीचे वेगवेगळी कामां खातीर आमी भायर आसता. सो आयज देवाच्या विघ्नहर्ताच्या कृपेन हांव बेगीन घरा आयलो आनी हांव देवान वाचयल्यात. पूण ह्या षडयंत्रा भितर अभिजीत आसात, त्या भायर राजेश मलकणचो आसा, तो सुभाष फळदेसाय बरोबर भोंवता, हेजो हात आसपाक. कित्याक हे इन्सिडेंट हांवें 1 म्हयनो पयलीं म्हाज्या घरकान्नीक सांगलो की म्हाका जिवाक थ्रेट आसा, कोर्टाक कळय, तूं स्टेटमेंट कर. आनी हांवें व्हिडियो काडलो की तूं कोर्टाक जेन्ना स्टेटमेंट दितलें करप्शनाचेर, तूं म्हाका सेफ्टी प्रोवायड कर. म्हागेलो युट्यूबाचेर उल्फा सांगेम चॅनलाचेर तुवें हो व्हिडियो पयल्या जाल्यार कळटलें तुमकां की इन्सिडेंट हांवें पयलीं नॅरेट केल्लो की म्हाजेर एटॅक जावपाचो आसा आनी सत्य जालें. हें पयलीं सगळें घडून आयज हें एक्झिक्यूट केलां, कित्याक 7 दिसाचो गणपती आनी म्हाका फॉलो केला. आयज हांवें 3 वर्सांनी पयल्याच फावटी गाडी भायर काडल्या आनी गाडी भायर कोणाकच खबर ना. गाडी हांवें घरा कडेन रातची व्हेली, सकाळीं स्टार्ट मारली, गॅरेजीक व्हेली, नॉजल साफ करपा खातीर म्हाका सांगलें की वेर्ना येवपा पडटलें, जावचें ना. आनी थंय साकून हांव रिटर्न घर येतना वाटेर खंयच थांबलो ना. तिळामळार हांवें स्टॉप घेतलो सादारण एक 20 मिनटाचो, तेजे उपरांत वाटेर स्टॉप ना. सो गाडयेक म्हागेलो सकाळीं साकून फॉलो केला आनी प्री प्लॅन हें म्हाका मारपाचो प्लॅन. आनी आयज हांव समज हातीक मेळटालो तेंच्या जाल्यार हांव ह्या जाग्यार आसना ही गॅरंटी. कित्याक ज्या तरेन एटॅक जालो फूल स्विंग आनी आंग जें आंगलट आसा, एक म्हाका दिसता हें जें दांडो पडलो, कित्याक आमी त्याच पुलिसे ट्रेनिंगेंतल्यान हांव आयिल्लो, त्या खातीर जी स्फूर्ती जाय ती म्हाजे भितर आसा आनी हांव सदांच स्पोर्ट्सा खातीर मुखार आसा. ह्या खातीर हांव आयज वाचलो, कित्याक दुसरी म्हणल्यार म्हाजी फिटनेस. देव बरें करूं.
दिसता अमिताच्या अटॅक जो जाला कित्या खातीर जालो असो दिसता आज जो अटॅक जाल्लो आसा तो प्री प्लॅन आसा कित्याक हाचे पयलीं सुद्दां ताका हें येतालें इवन ताका कोणा कडल्यान हें येतालें की तूं बी सेफ तुका तुजो प्लॅनिंग चलता तुजो बंदोबस्त करपाचो जाता आनी रिजन कितें जें आमी नेत्रावळी भितर जे करप्शनाचेर आमी विशय घेतल्यात आनी थोडे जे आज विशय ऑलमोस्ट पुलीस स्टेशनार पावन FIR जावपाचे हाजेर आसा आनी थोडे व्हिडियो हातूंतल्यान इन्क्वायरी बसयल्ली आसा ह्या सगळ्या हाजेर आमकां स्टॉप करपा खातीर आमचो मोरल डावन करपा खातीर अमिताक आज अटॅक केल्लो आसा पूण आज देव आसा हांव परत सांगता आज गणपतीन वता जाल्यार आमी आज सत्यान आसा जे कोण हे भिजूड जे लोक आसा पळय तांकां खरें कायदे नाका सो ते भिजूड लोक अशे फाटल्यान वार करतात आमी आज तुमकां परत सांगता ह्या करप्शनाचेर आमी आनी मुखार सरतलीं आमी भिवची ना कित्याक देवान एक फावटी कॅन्सराच्या हातूंतल्यान अमिता जिवनदान दिल्लें आनी आज परत ताका देवान हें दिवन दाखयलां की सत्य हें हातूंत खंयच्यान तरी हें जाता आज तो परत बरे भशेन आज ताणें आपल्याचे कापस्तादीर आपल्याचे त्या देवान त्या वेळार ताका बुद्धी दिली आनी तो बरो हें जालो कांय ताका तितलें हें लागलें ना सो आज हांव परत एकदां सांगता गोंया भितर लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन सामकी कॉलेप्स जाल्ली आसा आनी सांग्यार तर हें आतां फर्स्ट टायम सांग्यार आतां ऑलमोस्ट हें हिटलरगिरी अशें जावपाक हांगा कायदो सुवेवस्था खंयचीच उरली ना आमी पयलीं सांगतालीं हांगा प्रत्येक हातूंत कायदो वेवस्था उरली ना आनी हाजें रिजन एग्जाम्पल आतां 7:30, 8, 8:30 सुमार अशें इन्सिडंट जावप जे रस्त्याचेर वता आसतना जाल्यार आज कोण सेफ आसा सो आज सत्यान उलोवप आवाज करप न्याया खातीर झगडप आपल्या हक्का खातीर झगडप हें जर तर जिवाचेर येवपाचें जाल्यार हांगा प्रत्येक नागरिकान आज चिंतचें पडटलें आमी आज खंयच्या जगाक आसा राकी तुका कितें दिसता फाटल्या दिसा जे इश्यू घेतले अमितान तेजे खंय तरी हें आसा म्हणून तुका दिसता सगळें प्री प्लॅन आसा जे सगळ्याचे आज प्रत्येकाक खबर आसा ऑलमोस्ट कंप्लेनी दिल्ल्यो आशिल्ल्यो त्यो कंप्लेनी आज FIR जावपाच्या मार्गार आसा ज्याचे गळ्या आज गोमट्या फास लागपाचे आसा ते सगळे आज एक्ट जावन हें एक्झिक्युशन केल्लें आसा अमित जर रानाक जर पळयनासलो जाल्यार खंय तरी ताका जिवाचो खरो धोको आसलो आज अमित जर रानाक पळयनाशिल्लो जाल्यार अमित आज आमच्या म्हऱ्यात दिसनाशिल्लो त्याच हातून ज्या तरेन ताणें नॅरेट केलें जे मनीस कशे आशिल्ले आनी ज्या तरेन ते आयले आनी तांणी जे तांकां मारलो इवन तो एक दुसरो तो भुरगो ड्रायव्हर आशिल्लो ताका बरोच दुखापत जाल्ली आसा तो समजून तांणी ताका पयलीं मारलो सो हो दुसरे सायडीक आशिल्लो म्हणून हाका हो त्या थंयच्यान सुटपा पावलो सो आज जर हे सगळे जर तर अमित जर तांच्या हातूंत कचाट्यात सांपडिल्लो तर म्हाका दिसना आज अमित आमकां दिसता आशिल्लो